A heated confrontation broke out at Margao railway station after yellow-black taxi drivers stopped a private car allegedly operating as a rent-a-cab. Taxi operators claim illegal private vehicles are eating into their business and warn authorities to act immediately, or they will take matters into their own hands. The dispute began when a private car arrived to pick up tourists, claiming it was operating as a rented vehicle. Taxi drivers say they have no objection to legally registered rent-a-cabs, but allege private vehicles are illegally transporting passengers. They have demanded strict enforcement against such operations, warning that continued inaction would trigger further confrontation at the station. आज मुडगुंचेचे रेल्वे स्टेशन आसात. ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर येलो एंड ब्लॅक टॅक्सी आसात, या येलो एंड ब्लॅक रिक्षा आसात, या मोटरसायकल पायलट आसात, हे भाडी मारतात आणि तेजेर ते आपल्याले पोट भरतात. आनीक हांगा खंय तरी तेंच्या पोटाचेर आतां एक लात मारल्या सारकी जाले कडेन आसा. ते म्हणले जाल्यार हे प्रायवेट जे कोण आसात हे येतात आनीक ही गाडी भाड्यार दिवपा म्हणटात आनी प्रायवेट गाडी भाड्यार दितात. खंय तरी हे जेन्ना इन्सिडेंट हे सदांच चालूच आसतात. आज खंय तरी ह्या जे येलो एंड टॅक्सी ब्लॅक टॅक्सी जे आसा तांकां ती कळटरी तेणी रोखडीच ती गाडी आडायली आनी RTOक हाडली थंय आनी RTO डिपार्टमेंटान सद्याक गाडी सीज केले कडेन आसा आनी तांकां ते भशेन चलन जे आसा तेंय दिले कडेन आसा. हांगा तेंची एक मागणी आसा की हेंचे जे परमीट आसा या आनी कितें आसा जे ट्युरिस्टां हे रेंट ए कार म्हणून दितात हेंची खंय तरी हे कितें आसल्यार लायसन्स परमीट हे कॅन्सल करचे म्हणून. कित्याक नाजाल्यार असली जी झगडी आसा ही सदां जातली. आमी पोट भरप केन्ना? तुमी जर प्रायवेट वाली येवन जर अशें करून जर व्हरपाक लागले जाल्यार आनी गाडी दिवपाक लागले जाल्यार आमी पोट कशें भरप? तुमी गाडी तुमची कोण आसा जाल्यार तांकां तुमी येवन व्हरा, वच्चे व्हरात, आमकां प्रॉब्लेम कांय ना म्हणटा ते. पूण जे तुमी धंदो करपाक लागल्यार ट्युरिस्ट येता तांकां व्हरप आनी गाडी दिवप हें खंय तरी आमकां खपपाना आनी आमी ओगी रावपाना. आमी आज फक्त तुमकां हाडून हे दिले कडेन आसा. हेजे मुखार जें कितें जातलें हेका मागीर तुमी जबाबदार आसले म्हूण तेणी सांगले कडेन तेजे पयलींच हेजे कितें आसा हें बंधन हाडचें म्हूण तेणी मागले कडेन आसा. आमी सध्या हांगा प्रायवेट गाडी बंद केल्लेली आहा आनी कोण तरी सांगलें आमकां प्रायवेट गाडी हांगा भाडे बसयता म्हणून. आमी पळोवपाक येयले जाल्यार तेणें सगळे तांकां कस्टमर हांगा आसा कस्टमरा भितर घेवन बसलो तो आनी सगळ्यांक घेवन वयता म्हणून हो येयला ताका आडोवपाक लागलो हेणें तेजे आंगार घातली गाडी. हांगा नंतर आमी सगळे येयले मागीर येवन ती गाडी आमी हाडयली. हाडून मागीर तुमकां हें केलें आपोवपाक सांगलें कोण आनी RTOक आपयलें, पुलिसेक आपयलें, पुलीस साहेब हांगा आसा तांकां आपयलें. हय तेजे RTO येतले आतां तेजेर कितें नेसेसरी एक्शन घेवपाची अशें हांव मागता. हो जर तर तेजे लिगल सुदारलो एका प्रायवेटान ताका पिकअप करपाक रायट ना. जर तर लिगल तेणी व्हरपाक सांगपाचें टॅक्सी नाल्यार ऑटो घेवन आपल्या स्टेशन येवपाचें ऑफिसान थंयच्यान तूं गाडी दिया म्हणून. हेतून लिगल येतलो ऑलरेडी तेजे बॅग सगळ्या गाडयेन आसा आनी कस्टमराक इत मुखार व्हरून दिवपाकूच शकता तो. ती गॅरंटी ना. फाल्यां हें कितें जालें न्हू हेजे वयल्यान मरे लॉ एंड ऑर्डर आउट ऑफ कंट्रोल वयता. हेज्या पयलीं कितली स्टेटमेंट थार गाडयोच्यो बॅन म्हणून घातला. थार गाडयो न्हू प्रायवेटूच गाडयो बॅन करा. थाराचेर कांयूच ना. जावपा एक्सिडंट कितूनच जावपाक शकता. कस्टमराक तरी खबर आसना ट्युरिस्टां बाबा ही गाडयो कसल्यो कितें त्यो. ट्युरिस्ट बाबा येता आपल्या एन्जॉयमेंटा खातीर घेता वयता तांकां आमी मिस्टेक म्हणपाक शकना. जे कोण ऑपरेट करता पळय तेंचेर एक्शन घेवपाक. जर तर ह्या गाडयेचो हो ओनर कोण बसयला पळय हेचेर जर तर लिगल गाडयो आसा न्हू हेजेर एक्शन घेवपाचें म्हाज्या हिसपान. ते लिगल आसून तो प्रायवेटान कसो बसयता. हेजी परमिटाची लिगल आसा ती म्हाज्या हिसपान सस्पेंड करपाक पडटली. जाल्यार जावतलें. कित्याक सांग जे लिगल आसा पळय तेच आपल्यो गाडयो खोपल्यो म्हणटकूच काट्यान दिता. थोडे सगळेच करना. थोडे जे आसा पळय प्रायवेट दिता पळय तेंचे जर तर कनेक्टेड विथ तेंचे लिगल परमिटाक आसा ट्युरिस्ट हेजे रेंट कार परमीट जाल्यार त्या परमिटाचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाल्यार सारके कायद्यार बसतले. हे कितें जाता हेजे वयल्यान पळय आमचो बस हेजो टॅक्सीवाल्यांचो बिझनस काबार जालो आनी रिक्षाकारांचो बिझनस काबार जालो. कित्या खातीर हे जर तर कस्टमराक ऑफिसान येवपा वचपाचें ड्रॉप आमकां तरी कितें मेळटालें बाबा आमचो खंयचो एक बारीक स्थानीक लोक कितें जोडटालो भितरल्यान जो टॅक्सीकार पायलट रिक्षाकार हे अशें करता पळय थंयच्यान मरे लॉ एंड ऑर्डर आउट ऑफ हें वयता आनी हितूनच्यान मागीर सारकें फाल्यां काबार जातलें. हांव गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच रिक्वेस्ट करता इन केस ह्या मनशाचेर जावं कोण प्रायवेट दिता तेजी हे जर तर आसा लिगल परमीट आसा हे कोण ऑपरेट करता ह्या नांवार आसा पळय तेजी परमिटा पयलीं एक्शन घेवपाचें परमिटाचेर. जर तर तेजे कडेन ती परमिटा ना जाल्यार एका हो बिझनस कसोच मेळनासलो. आनी ही गाडी धरली म्हणून तो सांगता कितें ही गाडी व्हरनाशिल्लो दुसरी गाडी व्हरतालो म्हणून धरली म्हणून. ना तो हेच गाडीन गेलो जाल्यार आमकां कशें कळटालें. तेंय आसा न्हू गोंयकारांचें नांव पिड्यार न्हू आनी कोणाचें गाडी हाडली तेन्ना तूं सांगता बाबा हे गाडी व्हरनाशिल्लो दुसरी गाडी आनी एक्चुली हेजे पयलीं सांगला न्ही दुसरी गाडी तुवें प्रायवेट गाडी हांगा व्हरपाक हाडपाक न्हू गाडी आनी पिकअप करपाक जाय. अशें आसा हेजे वयल्यान मरे लिगल जो कोण ऑपरेट करता पळय रेंट कार तेंचें नांव हेजे वयल्यान पिड्यार जाता.
तर म्हाका त्यांचे बाबा देव बाबा आपल्या खंयच्या फॅमिली खातीर आपल्या काढून जे 4 गाडी घेऊन तो चित्ता आपल्या फॅमिली चलतली म्हणून यांच्या वयल्यान त्यांचे इफेक्ट पडटा म्हणून त्यांचे नाव बिडवता सो हेंचेर पयली लिगल एक्शन जावची. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Omkar Deshprabhu for Goa 365.